हो प्रॉब्लेम आसा पळय आमच्या तारीकारा लोकांचो, ही म्हाज्या फाटल्यान जे बसलेले आसा ही खरी खऱ्याक तिसऱ्यो काडून आपले पोट भरता आनी म्हाका शेकड्यांनी वर्सां जाली. आतां खंय तरी कॅझिनो लॉबी मांडवी रिवर आतां कवर करपाक सुरू केल्ली आसा आनी ताका जेन्ना पळय दनपारां लोकांक कळ्ळें तेंच्यांनी वचून थंय ताका बॅन घातलें आनी काडूंक लायले आनी विरोध केलो. कित्याक तांकां खबर आसा फाल्यां तर कॅझिनोची थंय बोट येयली जाल्यार तेंच्या पोटाचेर पांय धरपाचो डायरेक्ट सरकारचो प्रयत्न आसा. आतां आमचो लोकल एमएलए हांगा येयल्लो, तेणी सुरवातीकूच फोटींगपणां उलयली. कित्याक म्हणून देवाच्यान आपूण सांगता म्हणून हो 22 हो फोटींगूच हो 22 दरगार गेल्लो फोटींग उलोवपाक, खुर्साकडे गेलो बांबोळे महालक्ष्मी देवळान गेल्लो, सांगतालो तो आपूण फुटचोच ना म्हणून. जो मनीस देवाचे शपथ घेता त्याला फोटींग मनीस जावंक शकना. ताका तर स्वताचेर कॉन्फिडन्स ना जाल्यार देवा शपथ कित्याक घेतलो तेणी सांगपाचें आपूण करून दाखयता म्हणून. देवळांत रावन सांगता म्हणटा अरे बाबा तुमी देवाक विकून खाल्ले. हांव सांगता कांयच जावपाचें. हांव तारीकारांक सगळ्यांक आव्हान करता, एक रावा, हेंचेर डिपेंड रावू नाका. हेंकां हेचेर फाल्यां देखणो पडा सीएमाचो न्हू उक्ती खुर्चेर बसतलो, हेजी अवकात म्हाका खबर आहा कितें कितें करूंक शकता तो. तुमी एक रावा, रिजल्ट येतलो. तुमी डिपेंडंट रावशात न्हू, हे तुमची मांडवी रिवर बरें विकतल्यान काबार करतल्या लक्षांत धरा. आयज केदार येयलो, केदारान फक्त एकूच फायट केलें, देवाचो शपथ घेतलो पळय तो. केदाराक कसलोच रायट ना देवाचो शपथ घेवपाक. देवाचो शपथ घेवन देवा बाबडे कित्याक रे तूं ब्रिटीश धरता रे, हे प्रश्न लोकांचे देवाचे न्हू. आयज पळय मरे फाटल्यान बसतात, तेंचे पोट भरता, कितके तरी शेकड्यांनी फॅमिली हांगर जगता. तेंच्या पोटार पांय धरपाचो आयज सरकार प्रयत्न करता पळय, हे तारीवयले लोक कशेच खपोवन घेवचे ना. मेमोरंडम ड्राफ्ट पळय सांग रे, तूं सीओपी तूं पंचायत हाजें कितें सांगू? ना म्हाजें कशें आसा, हांव तारीवय लोकांक सांगता कितें, स्वता तुमी लिडरशीप घेया, ते आमदाराचेर डिपेंडंट रावूं नाका. स्वता इनिशिएटीव कोणाक तरी तयार करा, लोकांक फुडें काडा. ही न्यायालय तुमकां कोर्टाची पायरी चडची पडटली. कित्याक कोर्टाची पायरी चडल्या शिवाय तुमकां रिजल्ट येवपाचो ना. सरकाराचेर विश्वास दवरूं नाका. सरकारान वैता थंय गठ्ठाण केल्लें आसा. आमच्या रेंज गांवची पळय कसो विनाश केला न्हू, ज्वलंत उदाहरण दोळ्यान दिश्टी पडटा. हे तांकां सादें. आनी केदाराक जाल्यार थंयसर कितली किंमत आहा पळय तो फक्त सांगता सीएमाचो आपूण लाडला म्हणून आनी आमच्या गांवांक पाड पडला. हे सगळ्यात म्हत्वाचो विशय आसा. शपथ घेता तसलो फोटींग मनीस आनी कोणूच ना. तुका स्वताचेर विश्वास ना तेन्नाच मनीस देवाचो शपथ घेता. अरे तूं शपथ घे मरे, तुज्या फॅमिलीचो शपथ घेतलो धमक जाल्यार देवाक तुमी विकून खाल्लो मरे. दिगंबरा सकट तुमी सगळ्यांनी देवाक विकून खाल्लो आनी दिगंबराक खंय तरी फोन केलो पळय, दिगंबरा एक नंबर फोटींग. दिगंबरालो फोटींग म्हाका दिसता गोंयान कोणूच ना. तेजेर विश्वास धरपाचा, तेणी सगळ्या देवा विकून खाल्ल्या मरे. हे आतां मांडवीन जे प्रकरण चलता हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आहा? रिस्पॉन्सिबल कोण पळय सध्या आमचो आमदार आहा पळय तेणी दखल घेवंक जाय. फाल्यां हे बंद पडात न्हू, सगळे तेज्या माथ्यार धाडपाचे आमदाराच्या, आनीक कोण जबाबदार ना.